मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशा आसात तुमी? होप ऑल वेल. आता ऑफिसाक वचूंक जाय आनी हांगा आतां जाल्यार 7:30 जावंक ना एक्चुअली, आनी 5 मिनटां आहा. सो इंडियेन आतां टायम 10 जालो आसतलो. सो आयज एक्चुअली म्हाका वचूंक जाय खोबार. खोबार सिटी आसा, थंय वयतलो. पेमेंट कलेक्शनाक वचूंक जाय म्हाका. सो ताच्या पयलीं म्हाका ऑफिसान वयतलो. कितें आहा ते ऑफिसांतली जी कामां कितें आहा ती पयलीं चॅक करतलो, कंप्लीट करतलो आनी मागीर थंयच्यान प्रोसीड करतलो. तरी पळोवया कशें कितें प्लॅन कसो आतां. ऑफिसान वयतकूच कळटलें फुडलो प्लॅन कसो कितें आहा तो. खोबार गेलो जाल्यार तुमकां खोबारचे हांव थंय तुमकां ती सिटी दाखयतलो. सो हांगाच्यान ऑलमोस्ट 150 किलोमिटर आसा खोबार, आनी ट्रॅवलिंग टायम 40 to 45 मिनिट्स आसा. 150 किलोमिटर्स एक्चुअली तुमकां अशें पयस अशें दिसता आसलें, पूण हांगा 150 किलोमिटर 200 किलोमिटर्स एक्चुअली कांयच ना. इट इज नथींग. कित्याक हांगा कशें आहा, हांगा जे रोड्स आसा ते सगळे वन वे. हायवे जे आसा सगळे वन वे आसा आनी स्ट्रेट, अशे डायवर्शन्स आनी तसलें कांय ना. सो स्ट्रेट रोड आसता आनी स्पीड लिमीट जी आसा ती 110 120 अशी हायवेचेर आसता. सो कांयच प्रॉब्लम ना. आनी मदीं कसले बायपास रोड्स या डिवायडर आसात थंयच्यान भितरल्यान हेवटेंतले गाडयो तेवटेन वयता तशें कांय ना हांगा. तसले त्या बाबतीन हांगा मातशें बरें आहा. तेच रोड सेफ्टी हांगा बरी आसा. सगळे कडेन कॅमेराज आसता, सिग्नल्स आसता. तुमी मातशें कितें तरी स्पिडीचे भायर जर तुमी चलयतात गाडयो जाल्यार तुमकां सोमतेच वायलेशन येता. म्हणजे हे वायलेशन ते बी कशें तुमच्या अपशिरार येता. अपशीर म्हणजे एक एप्लिकेशन आसता, गव्हर्मेंट एप्लिकेशन आसता तुमचें. त्या हेचेर तुमचें सगळें रेजिस्ट्रेशन, म्हणजे तुमचें पासपोर्ट, इकामा सगळें रेजिस्टर आसता. म्हणजे तुमचो जो फोन नंबर आसता हांगाचो लोकल फोन नंबर ताका कनेक्टेड आसता तो. सो तुमकां जे बी कितें तुमचे गाडी तुमच्या नांवार आसा आनी ती गाडी तुमी चलयना या आनी कोण तरी चलयता, म्हणजे तुमकां ते समतेच वायलेशन, कोणें तरी वायलेशन केलां ट्रॅफीक जाल्यार ते तुमचें समतेच विदीन 24 hours तुमच्या नंबराचेर ते वायलेशन येता आनी सर्टन अमावंट येता. स्पीड जर तुमी ओवर स्पीड आहा जाल्यार 150. नॉन पार्किंगान जर तुमी पार्क केल्या जाल्यार तुमकां 100 रियाल्स अशें तुमकां हें येता. आनी ते मागीर तुमकां भरपाचें, तुमी भरपाचें. आमी कशें ते मागीर आमी ऑफिसान सांगतात मागीर आमच्या एडमीन डिपार्टमेंटान, ते भरतात आनी मागीर ते पयशे आमच्या सॅलरींतल्यान कट करतात. केन्ना केन्ना तुमकां सॅलरींतल्यान तुमकां कट करपाचें ना जाल्यार तुमी भरा. तशें एक्चुअली हांगा तशेंच रूल्स आसा, सगळे कडेन रूल्स तशेंच आसा. सो ते एक बरें आहा. ते कोण हांगा इतले वायलेशन्स करिना. एटलिस्ट जे नॉन साऊथ ईस्ट, म्हणजे जे इंडियन्स आसा या पाकिस्तानी जे बांगलादेशी, ते कोण करिनात. कित्याक ते हांगा वायलेशन जर करीत रावले जाल्यार तांकां परवडचें ना न्हू. सॅलरींतल्यान सगळे कट जातले, कशें भरतले. सो ते तितले आमी अवॉयड करतात मातशें. आतां म्हाका रिसंटली एक वायलेशन येयलेलें 100 रियाल्सचें. सो हांवें एक नॉन पार्किंगान म्हाजी गाडी पार्क केलेली, पूण हांव नोको आसलेलो ती एक्चुअली नॉन पार्किंग म्हणून म्हाका खबर नासलेलें. इतले वर्सां जाली हांव थंयच पार्क करतालें. एका कस्टमरा कडेन गेल्लो आनी तेज्या ऑफिसाच्या भायर हांवें पार्क केलेली आनी थंयच ती गाडी येयली. एक 911 म्हणजे एक ट्रॅफीक कंट्रोलाची एक गाडी येता थंय. ताणें ते फोटो काडलो. दुसऱ्या दिसा सकाळ फुडें 5 म्हाका मॅसेज येयलो की वायलेशन. आनी तो टायमींग बी सगळें डेस्टिनेशन, टायम, लोकेशन सगळें दाखयता. हांव बी चिंत्तालो हांवें खंय हें केलें. मागीर म्हाका उगडास येयलो की हांवें ते नॉन पार्किंगान अमके कडेन हांवें ते पार्क केलेले. सो मागीर कितें हांवेंनूच भरलें ते एप्लिकेशन ओपन करून तेंचो जो ट्रॅफिकाचो जो तो एप्लिकेशन आसता तितून वचून हांवेंनूच मागीर फारीक केलें ते. बेश्टें आनी सॅलरींतल्यान आनी ऑफिसान सांगतलो आनी मागीर ते सॅलरींतल्यान डॅबीट करतले, ताका रावंक ना. हांवेंनूच भरलें ते सगळें. सो एकंदरीत सांगपाचें म्हणल्यार तशें आहा. सो ट्रॅफिकाच्या बाबतीन हांगा मातशें बरें स्ट्रीक आसा.
म्हणून हांगा कितें आहा एक्सिडेंट्स आनी हे जे आहा ते रेट आसा तो खूब कमी आसा. ज्या गोंया सारकें ना. गोंयान आतां तुमी आयकता पळयता खूब एक्सिडेंट्स जाता बिकॉज ऑफ जे ट्रॅफीक ट्रॅफीक आनी जे रोड सेफ्टी आहा ती सारकी ना. एकंदरीत तरी सारकी ना. अजून खूब डेव्हलपमेंट करता गव्हर्मेंट, ट्राय करता, पूण ते इतले कंट्रोल बी जायना. कित्याक थंय कशें आहा गोंयांत कोण मदीं तर रस्त्या वयल्यान चलोन येता, गोरवां येतात, सुणी येतात, माजरां येतात, कॉस्कर, हे सगळे हांगा एटलिस्ट हांगा तशें जायना. हांगा रोड सेफ्टी खूब इम्पॉर्टंट आहा आनी ताका खूब ते इम्पॉर्टन्स दिता हांगाची गव्हर्मेंट. सो ताका लागून ती पर्संटेज मातशी कमी आहा. ते एक बरें. सो 150 किलोमिटर जे हांव तुमकां सांगतालो लायक 40-45 मिनिट्स ट्रॅवलिंग डिस्टन्स, इट्स नथींग. आमी 200 किलोमिटर, 300 किलोमिटर, 400 किलोमिटर्स अशें आमी एका दिसान वचून 1-2-3 वरां तर आमी वचून येतात सुद्दां. सो आज पळोवया. आयज जर वयपाचें जाल्यार खोबर जाल्यार हांव तुमकां दाखयता थंयचे खोबर सिटी दाखयता तुमकां. थंय 2-3 कस्टमर आहा तेंचे कडेन विजीट करपाचें आहा. पेमेंट कलेक्शन, इनवॉयस सबमिशन्स ते सगळे आसा. पळोवया. कामाक वयपाचे पयलीं तुमकां मातशें हांव वो टूर दिता, एक शॉर्ट टूर जे हांव हांगा रावता न्हू. हांवें तुमकां फाटल्या विडियोन म्हटलेले हांगा 2 आमचे इंडियन स्कूल आसा. म्हाका जस्ट तुमकां दाखोवपाचें आसलेलें. सो हे पळय, हे तुमी एक्चुली पळयतले फूल रेजिडेन्शियल एरिया आसा पळय. हे सगळे हांगा न्हू मोस्टली इंडियन फॅमिलीज हांगाच रावतात. मोस्टली सगळे इंडियन फॅमिलीज. तेंच्यो गाडयो बी पार्क केल्यात. आणि खरें म्हणजे वी आर लकी एक्चुली. आमकां हांगा ह्या एरियान आमकां बॅचलर्स एक ते अपार्टमेंट मेवले. नाल्यार हांगा खूब डिफिकल्ट जाता बॅचलर्स अपार्टमेंट मेळपाक. अशा रेजिडेन्शियल एरियान खूब डिफिकल्ट. हे पळय, हे तुमी पळयता आसतले हे स्कूलची गेट ही व्हडली. आनी हे पळय तुमकां दाखयता इंटरनॅशनल स्कूल, इंडियन स्कूल तुमी पळयता आसतले. फूल रेजिडेन्शियल एरिया आहे पळय. आनी हे बॉयज स्कूल आसा. हे बॉयज स्कूल आनी हे गर्ल्स स्कूल. सेम इंटरनॅशनल स्कूल. तीच तेंचीच ब्रांच आसा ही तुमी पळयता आसतले. पूण हे गर्ल्स सेक्शन. गर्ल्स सेक्शन आतां तुमी पळयलें तें बरें व्हडलें स्कूल आहा ते. फूल रेजिडेन्शियल एरिया पळय. ऑलमोस्ट ही एरिया 1 किलोमिटर आसतली. 1 किलोमिटर एरियेचेर हे फूल जाता. आनी एक्चुअली ते फुडल्यान जर तुमकां दिसता न्हू थंय तेंच्यांनी आतां बॅरिगेड्स घातल्यात. नाल्यार थंयच्यान शॉर्टकट आसलेलो आमकां हायवे. थंयच्यान एक्चुली हो शॉर्टकट बरो पडटालो. तो फुडें तुमकां ते बॅरिगेड दिसता थंय. एक्चुली हांव थंय आतां युटर्न मारून येतलो. तो फुडें जो तुमकां दिसता न्हू थंय एक्चुली शॉर्टकट हायवे आसलेलो. जे ऑफिसाक वयपाक आमकां हांगाच्यान बरें पडटालें. पण आतां हांगा बॅरिगेड घातल्या. कित्याक थंय फुडें चड ट्रॅफीक आसतालो. व्हडले ट्रेलर्स आनी डंपर्स बी येताले. एक्सिडेंट्स बी जावपाचे चान्सीस खूब आसलेले. ताका लागून आतां बॅरिगेड्स घातल्यात. वच पडटा. तुमी पळयले हे पळय. हे हांगा एक्चुली हे पळय हे यार्ड आहा हो व्हडलो हांगा. ते थंय हाडून दवरतात ते कॅमिकल. सगळे कॅमिकल्स स्टोर करून दवरल्यात. हांगा एक्चुली पोर्ट आसा. त्या आयडियान हांवें तुमकां सांगलेलें फाटल्या विडियोन. तर बीच सायड थंय पोर्ट आसा. भायरसून जे येतात शिप्स येतात ते सगळे थंय येतात. आनी तेंचो एक व्हडलो यार्ड आहा थंय. सगळी ही जी स्ट्रीट आसा एरियाचें नांव आनी स्ट्रीट तुमकां दिसता आसतलें. झूम अल्वाहा एरियाचें नांव आनी स्ट्रीट अल्तला. माझा एड्रेस
ही बॅक साईड एरिया म्हणजे तुम्ही पळयता न्हू ही आमची बिल्डींग आणि तेजी बॅक साईड एरिया आणि हे हांगा दिसता ते कोरल हॉटेल. ही ॲक्च्युली कोरल हॉटेलाची बॅक साईड, फ्रंट साईड त्या सायडीन आहा. ही बॅक साईड एरिया रेजिडेन्शियल जे कॉम्प्लेक्स आसा हो तो हायवे तुमकां थंयच्यान दिसता आसतलो पळय. हायवेच्या त्या सायडीन फूल अरेबियन सी हा बीच. फुल रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स आहे आणि व्हेरी सेफ. पयलीं म्हणजे हांगा सेफ्टी बरी आसा, कांय टेन्शन ना, कोणाची किटकिट ना. पयलीं म्हणजे पार्किंगाचो इश्यू ना आनी कसले काय हे ना. सगळे आपले एकदम सुशेगाद रावतात, काय टेन्शन ना. जेव्हा खायात, काम करत, सुशेगाद घरा येऊन न्हिदा, टेन्शन ना. कोरल हॉटेल. सो एक शॉर्ट टूर आसलेलो आमी हांव जे रावता हेचे कडेन त्या सायडीचो आमचे पार्किंग लॉट. आता मातसो रावता, हे आमचे सगळे येवपाचे आहात 3-4 जण, तांकां घेवन आतां ऑफिसान वयतलो. हो व्हिडिओ तुमकां आवडला जाल्यार तुम्ही सांगा, लायक करा, शेअर करा आणि कमेंट करा कितें. सो टील देन स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, बाय बाय.